खुबशे फावटी आमी पळयलें की पार्लमेंटान फक्त नॅशनल पार्टीज जाता, रिजनल पार्टीज जायना आनी लोकूय पळयतना म्हाका मोदी प्रायम मिनिस्टर जाय म्हणून मत घालता किंवा थोडे म्हणटा आपूण राहुल गांधीक सपोर्ट करता कोण ममता बॅनर्जी. तुका मत घालतना कोणाक प्रायम मिनिस्टर म्हणून पळोवपाचो? ना, प्रायम मिनिस्टर कोण तो थंय आमकां सद्या तरी आमी तें चिंतूंक ना. आमी चिंतला की गोंयकारांचो आवाज हो इश्यूज थंय पावपाक जाय जे पावना. आनी सेकंडली रिजनल पार्टींचे जर आमी पळोवपाक गेल्यार हेच्या पयलीं MGPचोय आमचो गोंयचो लोकसभा मेंबर आमचो MGP सर रमाकांत कलप ते पावल्ले आसा, लॉ मिनिस्टर जाल्ले आसा. मागीर हेच्या पयलीं UGDP जाल्लो आसा, चर्चील जाल्लो आसा. तेच्या पयलीं महाराष्ट्र गोमंतक वाटी रिजनल पार्टी जावन पावल्या. हें सगळें जेन्ना गोंयान जालां, हें फक्त गोवाच अशें न्हू. आयज जर आमी सावदर्न सायड्स गेले, जर आमी तेलंगणा गेले, आयज तेलंगणा गेले जाल्यार KCRची पार्टी आसा, आयज तेंचे MPs आसा. आयज तूं आंध्र प्रदेश गेलो जाल्यार YSR काँग्रेसचे हें आसा. मागीर आमी जर तमिळनाडू गेले जाल्यार थंय स्टॅलिनाचे पार्टीचे आसा. सो हेचो हें अशें ना की फक्त काँग्रेस ना जाल्यार BJP आयज फक्त थंय आसा म्हणून. तेका लागून NDA UPA दोनूय जे चलता. सो भितर काँग्रेसी वांगडा पार्टीज आसा ना जाल्यार BJP वांगडा पार्टीज आसा, तुका रिजनल पार्टीज आसा. NDAन मेजप काय UPAन मेजप? आमी NDAन तर वचपाचेच ना, कित्याक जे BJPन जें आयज मेरेन जें केलां आनी स्पेशली गोंयची जी परिस्थिती केला जाल्यार NDAन वचपाचो प्रश्न येत ना. BJP वांगडा प्रश्न तर येना वचपाचो. कित्याक BJPन जो बिट्रेल गोंया वांगडा केला, म्हणजे काँग्रेसीक वाजोवन लोकांनी BJP काडलेली की खंय तरी बदल घडटलो, परिवर्तनाचो नारो तेंच्यांनी लायल्लो. पूण हेंच परिवर्तन आयज जर पळोवपाक गेले जाल्यार काँग्रेसीकून आनी डेंजर लेवलाचेर पावयल्लें आसा हेंच्यांनी. सो तो प्रश्न येत ना. उत्तर दिना. NDA ना म्हणजे UPA? UPA म्हणजे आतां जर आमी राजकारण पळयलें, भारताचें राजकारण, जाल्यार डिफरंट न्यूज येता, डिफरंट मिटिंग्स जातात. सो तेंच्या वांगडा फायनली कितें जातलें, कोणा वांगडा मिटिंग्स जातले, नाजाल्यार तेंचें कोलॅबोरेशन कशें जातलें, एंटी BJP जें हें आसा तें कोलॅबोरेशन टायअप्स कशें जातलें, हें फ्युचर कोर्स ऑफ हितून टायमान कळटलेलो. तुमी पळयतात गोवा न्यूज.